Hello and welcome to Goa 365's News Now. I am Subhashish and these are the headlines. Cash for job scam in the Margao municipality brought forward by Fatarda MLA sparks controversy. Accusations raise serious concerns about the integrity of the recruitment process. Mapsa municipality's garbage truck breaks down in the middle of a road after a worn-out tire burst. Vehicles stranded for over an hour due to lack of proper equipment. And now for the news in detail. Allegations of a cash for job scam in the Margao municipality brought forward by Fatarda MLA have sparked a major political controversy. At a time when unemployment is soaring, these accusations raise serious concerns about the integrity of the recruitment process, particularly regarding the role of the Staff Selection Commission. If proven true, these allegations could have far-reaching consequences not only for the credibility of the system but also for the state's youth and families who are investing heavily in their education and future. Margao Shadow Council convener Savio Coutinho weighed in on the issue and here's what he had to say. आता जे आम्ही आयकतात की रिगार्डिंग जॉब स्कॅम कलेक्टरेट ऑफिसान कितलेशे जॉब्सांक पयशे प्रत्येक जॉब आसा ताजे फाटल्यान टॅग लागिल्लो आसा म्हण त्या जॉबाक हें खंय तर सामकें रॉंग आसा आनी हो BJPचो सरकार सामकें सगळे वाटेन लोकांक लुटपा लागला हें सामकें दिसून येता. तूं तुजें ओन एप्लिकेशन कर म्हणनाका तुजें कसलें काम म्हणनाका सगळे कडेन पयशे आज जॉबाक सुद्दां पयशे सामके इतले प्रमाणान तें आमकां सामकें चिंतूंक भिरांत दिसता तो फिगर आयकल जाल्यार. सो हें खंय तरी रॉंग जाता आनी हे भाशेन सपोज म्हणटा लोकांक भुरग्यांक सपोज पे करून भितर सरपा पडलें जाल्यार मागीर करप्शन कित्याक जावपा ना. हें मूड सांगपा म्हळ्यार दीस इज द रूट फॉर करप्शन टू स्टार्ट इन एवरी गव्हर्मेंट ऑफीस. हें बंद जावपा जाय आनी एक जो हें आसा सिस्टम आसा सिलेक्शनाक तो हें येवपा जाय तो सामकें जाग्यार येवपा जाय. कित्याक आज कितें जाता हें रेशन पडल्या भाशेन एक आमदाराक हें दितात कितें म्हणटा ते जॉब्स दितात म्हळ्यार मेरीट कांयच ना. तूं कितलो शिकलो आनी तूं कितल्या बरे मार्कान पास जालो जाल्यार तुका तें वॅल्यू ना. मेन म्हणटा तो टॅग तुजो तो टॅग फारीक करून जाता जाल्यार तुका जॉब मेळटा. आनी जे बाबडे कश्ट काडून शिकतात बरे मार्क घेवपा खातीर आवय बापूय त्या भुरग्यांक शिकयतात आनी बरे मार्क घे म्हण सामके फाटी लागतात बरे ट्युशनाक घालतात शिकोवपाक घालतात इतले पयशे मोडून आनी इतले बरे मार्क्स मेळूनय बी मेरिटाचेर तांकां जॉब्स मेळना. सो हें खंय तरी रॉंग सामकें रॉंग आसा आनी आमकां हें एक्सपेक्टेशन ना की BJP सरकाराक की प्रत्येक कडेन पयशे सोदतात हें बंद जावपा जाय. आमचो सामको टोटल हें कंडेम करता असले हेका प्रकरणाक की भुरग्यां कडेन पयशे घेवन जॉबा लायतात हें बंद जावपा जाय. South Goa MP Viritao Fernandes also chimed in on the allegations, adding that such instances are an open secret. Listen. The allegation by Mr. Vijay Sardesai, Honorable Member of Fatarda. It is a well-known fact. सगळ्या कडेन तुका तर जॉब जाय बॅगां घेवन वेची पडटा. देर आर सर्टन पीपल तांकां खंय कितें स्लीप दिता पिंक स्लीप येलो स्लीप आनी ही सिस्टम चालू आसा खंय. सो वी हॅव टू फायंड आउट एंड लोकांक आतां सगळ्यांक खबर आसा हो सरकार पयशे नासतना कांयच कोणाक जॉब दिना. आयज सगळे पळय भायले आयल्यात जॉब दिला बिकॉज भायल्यांक खबर ना ते बाबडे पयशे दितात जॉब घेतात. हांकां खबर आहा की भायल्यांक दीत जाल्यार ते कोणाक सांगचे ना गोंयकारांक दीत जाल्यार सांपडटले गोंयकार सांगतलो आपणा कडेन पयशे मागले म्हूण. दॅट्स वाय आय एम सेइंग दीस इज अ सोल्ड आउट सरकार. एवरीथींग इज बींग सोल्ड. आयज इतलो रिणाण बुडलेलो आसा आमचे पळय एसेट्स आसा रिजर्व बँक ऑफ इंडियान त्या पासून विकपाक लागले आनी कितें उरलां आमकां भिकेक लागले सारखे. सो दीस थिंग हॅज टू बी इन्व्हेस्टिगेटेड. जमनी विकल्यो शेतां विकलीं भाटां विकलीं जॉब विकपाक कितें जालें पयलें सावन चालू आहा. Power Minister Sudin Davlikar, who also commented on the issue, said that action would come only if the MLA who made the allegation can prove it with documentation. कारण I know Babu Suman sir very well. I know म्हाका तरी अशें कांय गोश्टी दिसना आनी हे हवेत फार्मार आसा ते कोणी खातात केले तशें खरेंच तांकां जर खबर आसा आनी वीथ डॉक्युमेंट
Sandeep Twinkar, Krishna Naik, Subhashish Kovekar, and Vaishnavi Salgokar for Goa 365. A garbage truck under the Mapsa municipality broke down in the middle of the road earlier today after one of its tires burst. The vehicle was stranded for over an hour as the MMC struggled with equipment. Traffic was affected during this time, and the poor condition of the vehicle has raised serious concerns about the municipality's vehicle maintenance efforts. प्रिव्हेन्शन इज बेटर दॅन क्युअर आमी म्हणटा. जेन्ना आमी दुयेंत बीन जाता आमी डॉक्टरा कडेन वचोन वखदां बीन घेवन आमी बरे भशेन लागता. म्हणजे कळटा आमकां कितें तरी सिकनेस आमी वी हॅव टू क्युअर इट. पूण जेन्ना अशीच परिस्थिती गाडयेक येता पळय तेन्ना जेन्ना ती मेंटेनन्साक वयता तेन्ना तेजो टायम टू टायम जाता काय ना अशी एक प्रश्न जाता. आतां आमी आसा हावजींग बोर्ड जो रस्तो शोवलेच्या वाटेन वयता पळय थंयसर, आनी तुमी म्हाज्या फाटल्यान पळोवंक शकता ही MMCची गाडी जी म्हापसा म्युनिसिपल कॉर्पोरेशनाची गाडी ती गार्बेज ट्रक. तिची जर परिस्थिती पळयत जाल्यार आतां ती शोलेच्या रोडार हावजींग बोर्डाच्या रोडार आसा ती, आनी ती टायर तेजो जो ग्रीप नासलेली आनी मेंटेनन्स नासलेल्या कारणान ती पंक्चर जावन तेजो ब्रेकडावन जाल्लो आसा. आतां प्रश्न असो येता की ते टायम टू टायम गाडयो मेंटेन जाता काय ना तें पळोवपाक जाय. कित्याक हे गाडयेचे जर तूं लायटी पळयत जाल्यार ते एका वाटेन पडलेले आसा आनी ते गाडयेचे पत्रे पळयत जाल्यार ते एका वाटेन. आतां टायम टू टायम गार्बेज म्हापशान केन्ना केन्ना कलेक्ट जाता केन्ना केन्ना कलेक्ट जायना आनी आजुनूय म्हापशान ब्लॅक स्पॉट आजुनूय आसा. सो आतां ही गाडयो मेंटेन जाता काय ना असो एक प्रश्न जाता. आणि जॅक कित्याक ना? जॅक आसात न्हू ते खबर ना, आतां तेंच्यान नेला ते जॅक कित्याक तो. म्हणजे गाडयेन सामान नासता? गाडयेन सामान नासता आमच्या. गाडयेन सामान नासता? कित्याक न्हू अशें कितें तर? टायर सारके ना, टायर ना सारको सारको कित्याक जाला? सामान सगळें गेल्लेच आसता ते. म्हणजे गाडी दुसरी ब्रेक डावन जाली की ती थंयच आनी सामान मागीर हाडप अशें आसता. आतां कितलो वेळ जालो हांगासर बंद आहा ही? जालें एक वर जालें. 1 वर जालें. म्हणजे जो मेरेन सामान तुमकां येयना, पानो बीन येयना तो मेरेन गाडी अशीच आसता तुमची रस्त्यार ब्रेकडावन. आतां टायर कितें फूल काबार हो? खबर ना आतां आमकां कितें खबर आतां. पयल्यार कितें दिसता टायराचें कंडिशन तुमकां? आमकां खबर ना ते टायराची काय खबर ना. गाडयेन सामान ना तुमच्या? मामुली सामान ना, सामान ते थंयचे जावचे आमी फोन करतात ते हाडटा सामान मागीर हाडटा. ते सामान खंय आसता तर मागीर? पूण मेंटेन करता तरी गाडयो? खबर ना आमकां ते मेंटेन ते ड्रायव्हरांक नो. आतां मेन डेली सर्विसिंग बीन कोण करता? म्हणजे म्हयन्यान बीन सर्विसिंग बीन करतात? गाडीर आसना न्हू आमी आतां हेका लागून ते आसता गाडी. तुम्ही खाली पिकअपाक आसता? हय आमी फक्त गाडी आसा कित्याक चवथीक वर्कर ना न्हू ते. आयज सर सकाळी तो इन्सिडंट जालो अशें खूब फावटी घडलां म्हापशान. आनी कित्याक सर मेंटेनन्स जायना म्हणटा गाडयेचो? बिकॉज द डेली वेज आमी ती गाडी यूज करता आनी म्हापशान इतले ब्लॅक स्पॉट्स आसा आनी तरी आसतना गाडयांचो मेंटेनन्स कित्याक जायना म्हणटा तुमी? गाडयांची मेंटेनन्स आसता न्हू. आतां जबाबदारी जे मनशाक दिल्ली आसा पळय तेंची जबाबदारी आसता की गाडयो सारक्यो दवरपाचे वखदार. आतां टायर इतको जो टायर आसा पळय टायर जो आसा पळय तो इतलो हें जायसर खंयचीच गाडी घालून उपकरना रिप्लेस करपाक जाय आशिल्लो. ती जबाबदारी कोणाची? जो मेंटेनन्स डिपार्टमेंटान तो पळयता पळय तेची. फाटल्या दिसांनी अशेंच खुबशे तेचे एलिगेशन आसा. इवन हांवें सुद्दां रिटन एलिगेशन घातलेलें आसा की जो मेंटेनन्स आसा पळय तेचेर विजिलन्स इन्क्वायरी करची आनी क्रायम ब्रांचान इन्क्वायरी करची. कारण बींग अ स्टँडींग कमिटी मेंबर म्हाका जेन्ना ती बिलां येयली पळय ते बिलाचेर खुबशे डिफरन्सीस मेळ्ळे आनी हे तेंचे नदरेक हाडून जर तेंच्यांनी तेंच्या सिनियरांनी एक्शन जर घेतलेली न्हू जाल्यार असले गोश्टी घडचे नासले. सगळें डळमळीत जालां. वायट दिसता. हांवें ऑल्सो ते रुलींग ग्रुपाचो मेंबर एक. पूण जर सांगून जर आयकना कित्याक म्हाज्या हातीन तें ना. आमी सांगपाचें तें काम करता. आमकां जेन्ना कितें दिसता क्वेरी पळय आमी सांगपाचें काम करता. आनी म्हाजे कडेन रिटर्न कंप्लेंट घातले हांवें रिटर्न कंप्लेंट. तेच्या रिटर्न कंप्लेनीचेर जर एक्शन जर जाता न्हू जर सगळें जाग्यार बसता. पूण कोणाक कांय पडलेलें ना. असो टायर असो हें जाल्लो आसा पळय आतां पंक्चर जाल्लो आसा. जबाबदारी ड्रायव्हरांनी इन्फॉर्म करपाक जाय कोणाक जे कोण डिलींग हँड आसा पळय मेंटेनन्स कोण करता पळय तेणी.
आनी इंजिनियरींग डिपार्टमेंटान ते अरेंजमेंट करपाक जाय तो टायर चेंज करपाक आनी गाडी आसा तशी तालीचेर हाडपा खातीर तेंच्यांनी हें करपाक जाय. पूण गाडी काडटात तशीच उडयतात. अशेंच आनी एक फावटी चर्ची कडेन 2 दीस 3 दीस गाडी थंयच आशिल्ली आनी भितर गार्बेज आसलें आनी स्मेल येतालो. हांवें स्वता सीपीक कळयलें, फोटो बिटो ते काडून सीपीक कळयलें, सीओक कळयलें. त्याच्या नंतर तेंच्यांनी ती गाडी तितून हालयली. अदरवायज ती गाडी तशीच 3 दीस आशिल्ली. म्हणजे बेवारस कशी जाल्ली आसा. कळ्ळें तुका. आमचें जें एडमिनिस्ट्रेशन सेक्शन आहा पळय तें बेवारस जाल्लें आसा. कळ्ळें तुका. कोणाक जबाबदारी कोणाकूच ना आनी आमी तांकां सायजेबल एमावंट सॅलरी दिता. ते सॅलरीचेर तरी काम करपाक जाय पूण तें सुद्दां जायना. Dylan Rodrigues, Nitiksha Gaonkar, Srishti Thanekar and Omkar Deshprabhu for Goa 365. In Mandre's Madlamas area, a troubling situation has emerged as rainwater accumulates on a poorly maintained section of the road. This waterlogged stretch, frequented by locals and tourists alike, not only disrupts daily travel but also tarnishes the reputation of Mandre and Goa as a whole. The accumulation of rainwater reveals a critical issue. The road appears to lack proper setback and drainage, leading to significant inconvenience for those passing through. The stagnant water creates an unsightly and hazardous environment, potentially deterring visitors and impacting local tourism. Here's our reporter Sandeep Kamulkar from Ground Zero. माझ्या फाटल्यान तुमकां जो दिसता तो पावस सोंपलो तरी पळयात. रोडाचेर जे उदक आसा ते कितले आसा ते पळयात. हांगा जो स्पॉट आसा हांगासरल्यान हरमला लोक वयता, बिचार वयता, मांद्र्या बिचार वयता. हो एकूच रोड असो आसा तो अप टू केरी तो महाराष्ट्रा हो रोड आसा. आणि तुम्ही जर पळयले जाल्यार कितलेशेच लोक महाराष्ट्राचे बी येता, कर्नाटकाचे बी येता. होच रोड आसा आणि रस्त्याची सायडबॅक नसल्या कारणान हो प्रॉब्लेम जाल्लो आसा. प्रत्येकान आपले घर म्हणा नाजाल्यार दुरीक म्हणा हे रस्त्याचेर बांदून दवरलेले आसा. ग्रावंड लेवल जो पर्यंत येवन तुमी पळयना तेन्ना हे तुमकां कांयच कळचें ना लोक कितलो त्रास काडटा तो. आतां पळोवपाक गेल्यार हांगासर इतलें उदक घाण आसा की 4 व्हिलर गेली काय 2 व्हिलराक आख्खी न्हांवून काडटा आणि मागीर गाडींचो शुवर 2 व्हिलर तर गाडींचो शुवर मारता. पळया कोण कोणाक पळयना. चलत रावलेले आसा सगळे एकामेकाचेर उदक मारीत चल्ले आणि गाडी मारीत चल्ले. Sandeep Kamulkar, Manish Parab and Sangeeta Oli for Goa 365. We will take a short break. Stay with us. Welcome back. And finally for the weather, scattered showers were reported across Goa on Friday, much like on Thursday. However, the day remained mostly clear, dry and warm. No warnings have been issued for the weekend, but occasional showers are still a possibility. It's always a good idea to have an umbrella or a raincoat handy, even if the sun is shining. Saturday's temperatures are expected to peak at 31 degrees Celsius with a low of 25 degrees Celsius. Despite the pleasant range, high humidity will make it feel warmer, especially during the afternoon.
Windier conditions are expected, which might bring some relief from the heat, but staying hydrated is still important to avoid heat-related fatigue. No weather warnings till 17th September. Sunny skies return but rain still likely. Citizens advised to stay alert for sudden showers. Maximum and minimum temperatures on Saturday 31 degrees Celsius and 25 degrees Celsius respectively. No alerts issued for boat owners near Goa coast. Bureau Report, Goa 365 with inputs from IMD. And with that, we come to the end of this news bulletin. For more news and updates, log on to our website www.goa365.tv. You can also follow us on Facebook and YouTube at Goa365 TV. Until next time, take care, stay safe and keep watching Goa 365.